So now what we have done is, just one month back आमी एक नवो कन्सेप्ट लॉन्च केला. ताजें नांव आसा the legal capsule, which is a new brand altogether, and this is India's first legal documentation platform, online platform. तातूंत कितें कशें आमी केलां की जर दर सामान्य मनशाक एक अग्रीमेंट ऑर एफिडेविटाची गरज आसता. सो आतां आमी जे डिजिटल रेवोल्युशन आसा, स्टार्टअप इंडिया प्रोग्राम आसा, ताजे भितर आमी लिगल इंडस्ट्रीन खूब डिजिटल ट्रान्सफॉर्म करपाक ट्राय करता. Under that, what we have done is, for the ones who want an agreement or affidavit, आमी सगळ्यो टेम्पलेट्स, ज्यो अग्रीमेंट्स लागता ऑर एफिडेविट्स आसता, ताज्यो आमी ऑनलायन वेबसायटीर आमची घातल्या. So anyone who wants an agreement can go on our website. Right hand side ताजेर एकदां खंयचो तांणी चूज केलो की तांकां टेम्पलेट थंय लायव्ह दिश्टी पडटली आनी लेफ्ट हँड सायडार तांणी सिंपल एक क्वेशनर आमी क्रिएट केल्लो आसा. तातूंत नेम, एड्रेस ऑर जे पार्टी डिटेल्स लागता, पॅन कार्ड नंबर बी सगळें ते घालून within minutes they can download the template. So खूब जाणांक अशें एक क्वेरी आसता की खरेंच हो टेम्पलेट सारकी आसा काय ना. So many, because legal is not something easy, so ताज्या खातीर आमी एक एक्सपर्ट रिव्यू म्हणून ऑप्शन दवरला. सो तातूंत आमी 350 रुपयान जो पळय कोणाकूय आतां एक एक्स्ट्रा क्लॉज कितें एड करपाक जाय ऑर कोणा एडवोकेटा कडल्यान समजून घेवपाक जाय तो ड्राफ्ट, ते आमी option within 24 hours provide करपाचें ऑप्शन दवरला. आनीक ऑप्शन म्हणजे स्टॅम्प पेपराचें प्रिंटींग. खूब जाणांक स्टॅम्प पेपर सोदपाकूच मडगांव ऑर खंय खंयच्याय part of India has to run here and there. So ताज्या खातीर आमी एक ऑप्शन दवरला की खंयच्याय, like, it is basically a platform across India. So anyone can go on our website, use the template, and if they want a stamp paper print from our side, तांच्यानी फक्त तितलो डिनॉमिनेशन स्टॅम्प पेपराचो आसा तो पे करून we will buy the stamp paper and home delivery to them by printing that particular document on the stamp paper and delivery.